गुरु शुर्वेकची आस्तिक मत शंकराचार्यांनी शूर केल्याने कुमारला भट्ट बाटेक देशिना हा म्हणून तांतो शास्त्रांनी सांगतात तशी आमगेल्या आत असलेल्या आस्तिक असलेल्या मग शंकराचार्यानं अद्वैत मत स्थापन केलं मागीर चारी मठ म्हणून स्थापन केलं तसे मस्त जाण असेल आमगेले मालगड मस्त जाण इष्टदेव कुलदेव जाण असेल मध्वाचार्यो ते वेळेरी गोमंतकांत ऐला म्हणून असं आमगेल मस्त मालगड आहे आमगेल इष्टदेवाकच आता मालसी असले वैष्णव महालसा नारायणी म्हणून मोहिनी दामोदर वैष्णवच तशी आराधन कोर येता न्ही आमकां हे सिद्धांत चांग म्हणून दिसतो मस्त जाणांनी माधव सिद्धांत घेतले तशी आमगेल्यांत एक मोठो शांग्र मठ दोन मोठो मला वैष्णव मठ तशी आमकां ते स्वाम्यांनी इथे आसूचे स्वामी आमकां देवा दाखोवन दिवच्याक मार्ग दाखोवच्याक ते स्वाम्याक अनुग्रह आमकां जे आमकां विशेष रूपानं आमकां त्या स्वाम्याल अनुग्रहान आम्ही बर जाता ते स्वाम्यान हे कार्यक्रमाक इथे आमकां देव दाखोवची मार्ग आज मागूंक येमचें ना मागीर आमकां मार्गदर्शन करता स्वाम्यांनी आमी वैष्णव म्हळ्यार रे ब्राह्मण आमी ब्राह्मणांक शुरवे कितें म्हळ्यार रे खंयचेय धर्मग्रंथ घेया धर्मग्रंथ म्हळ्यार स्मृती ग्रंथ स्मृती ग्रंथ आदत की शुरवेक ब्राह्मण जावन असू काय झालं तो संध्या वंदन अरह संध्याम उपासित शुरवेक आमकां संध्या वंदन मागीर आमकां आमगेल मालगड्यांनी प्रितीन देवा तूं आमकां इष्ट देव जावन आसा तेंचे चरतावत वेंकटरमण आमकां इष्ट देव सांगतात की वेंकटरमण आमकां इष्ट देव जामच्याक इथे सांगल्यार विजयेंद्र तीर्थ स्वामी कुंभकोणमाचे ते स्वाम्यांनी उल्लेख आसा आमकां जाल्यार तातूंत अदीक हें आसा गौरव आसा थंय वेंकटरमणाक तिरुपतींत आराधन केल्या तेदुकून आमकां वेंकटरमण जाला तशीच कोचीन जाल्यार स्वाम्यान प्रतिश्ठ कोर न्हू वेंकटरमणा देव न्हू आमकां अनुग्रह केल्लो तेदुकून आमकां प्रतिशेश जावन हे कलियुगांत तुलो विशेष रूप देव वेंकटरमण आमकां इष्ट देव जावन आसा चरतावत इष्टदेव वेंकटरमण आमकां कल्याणात भुतगात्राय कामिदार्थ प्रदायिने अद्भुतगात्र आशिल्लो आमकां खंयच देव साक्षात येवन रबिला म्हण भुवैकुंठ म्हण तोच आमकां इष्ट देव चरतावत नरसिंहदेव आसा तो मुळकीच्या हांगा आसा नरसिंहदेव आसा जाल्यार चड इष्ट देव आमकां वेंकटरमण तशी आमकां एकूल देव आसा इथे आमकां साक्षात आमगेल्या समाजाक देवान तितलो अनुग्रह केला म्हूण सांगल्यार कांय चूक जायच ना इत्याक म्हूण सांगल्यार परशुरामान साक्षात परब्रह्म मुखेंदो ताण जावन तुमी आराधन करा आजान बर जात तुमकां कसन जाम का की तें दिता तो देव खंयचे समाजाक दिल्या की ना की आमगे मालगड्यांक दिल्या आमकां कुलदेव जावन आसा कुलाच देव आमगेले सगळे कुलाक रक्ष देव जावन आसा ताका आराधन केल्यारीची आमकां जाम आनी हें सांगचें देव धर्म सांगचें एक स्थान आसा आमकां आनी जन्मायमचणाची इष्टदेव आसा कुलदेव आसा धर्मपीठ आसा सांगलो गेल्यार त्रिवेणी संगम आसा म्हळ्यार कांय चूक जायच ना तशें आमगेलो समाज विशेष रुपारी आसा कसन की आमगेल्या मालगड्यांनी आमकां देव जावंका धर्म जावंका ते स्थान जावंका खंयचेय समाज काडा आमगेल्या समाजाक एक वैशिश्ट्य खंडीत आसा एक प्रीती देव धर्माचेर प्रीती
ते विशेष जावन आसा. खंयचेच दुसरो समाज न्ही, आमगेलो समाज पळोवच्या गेल्यार आसा. एक पंत आमकां दिसता आदमार मठा स्वामी आमगेले एकलो चमकलो नमस्कार घालो स्वाम्याक. कळले उतराक नमस्कार घालून ताणें पळयलेलोची तूं गौड सारस्वत ब्राह्मण वे म्हणून. इत्या आमगे समाजाचे गोरतो पळय लागलता देव धर्माचेर प्रीती आमकां आसा. ती प्रीती खंडीत आमगे समाजाक आसा. ती प्रीती आज इत्या आमकां फाम्याल प्रीती जे आमकां आमकां अनुग्रह जे आमकां प्रीती आसा जाल्यार सगळे मेळटा. देवच खंय देवा मांदून घालू कोणाक जत्वे खंडीत जायना जाल्यार प्रीतीन मांदून घालयात खंय. यशोद असेल खंय पा ते यशोदेन कितकी पळयन खंय कृष्णाक मांदून घालूक जाय न्ही खंय. लास्ट प्रितीन तिगेन कपडाचे कुडक गाणो बांधून घालच्याने ती पळी खंय. कृष्ण तिगेल प्रीतीक मेळ्ळो देव मेळच्यो प्रीतीन मात्र. प्रीती मात्र तासोचे भक्तिश्च तत्साधनम. भक्ती मात्र खंय एक आसूचे. ती प्रीती आमकां आमकां ती प्रीती आमगे समाजाक खंडीत आसा. खंयचे मुणे चड उण आसच्या आमगे समाजान जाल्यार ती प्रीती देव धर्माचेर आसा. ती प्रीती स्वाम्याचेर आसा. ती प्रीतीक एक आमकां जे आमकां आमगे कार्यक्रमाक ती प्रीती आमकां दाखोवन दिवची जे आमकां तिनी स्वाम्यान आसून जे आमकां इथे म्हण मस्त कार्यक्रम आसा जाल्यार आतां सांगेन मुकुंदान एक ते आमगे स्वाम्याली चमकलो मुकुंद एक म्हयन फुडें आमी स्वामी दिल्ली आसा ती स्वाम्याला 90 जे हांव न्हू हे वर्स 90 तेंच्यान स्वामी दिल्ली येयलेले. आमी हरिद्वारा आशिल्ले तर स्वाम्या भेटू चमकलो चांग रूप अर्जा तरे आनी सांगीन की प्रितीन ताणें मागूंक घेता स्वाम्याक मागूंक घेता स्वाम्यांनी एमकाची स्वाम्यान आरोग्या विशय स्वाम्यान एमच्या जायना आमी शिश्यां पेटोवन दिताय रे. आमगे स्वाम्यान आमकां आज सकाळ पावचे फाय आमकां कोची वचुका आम्हाला मेळात. इथे आम्हाला रे कोची तू सहस्र शंगाभिषेक देवाक वेंकटरमणाक ताका पावचे आसा जाल्यार आमगे स्वाम्यांनी इथे शिश्यां पेटयताय. शिश्यान कर्तव्य गुरोराज्ञां न लंघयेत म्हूण शिश्यान कर्तव्य खंय गुरून आज्ञा लंघन करूं ना. स्वाम्यान प्रितीन सांगीन तांकां पेटोवन दिताय रे. आमगेन कर्तव्य कसले आसो नाजाल्यार आमकां आजेची आमगे ट्रेन जाल्यार लेटच जाल्यार कशी की देवान इत्या देवाल प्रेरणा प्रेरक प्रेरमाणानां त्वया प्रेरित मानसः लक्ष्मीनारायण हृदया सांगता देवाल इच्छा बरें आमकां म्हण बर जाता म्हण देवान लेखिल्यार देव प्रेरणा दिता खंय आमकां ते चला सुतीचेर शिकरता खंय. तशी देवाल प्रेरणा देवान सगळें जे आमकां प्रितीन जे आमकां म्हण ते देवाले प्रेरणेन तांणी स्वाम्याचेर केलेली प्रितीक इत्याक म्हटल्यार कसले आसूं 10 वर्स जाल्यार चेडूवान जाल्यार युवजन बरें काम करतात. बर म्हटल्यार छान जे आमकां म्हण बर म्हटल्यार शब्दावर तूं पयलीं आमी सांगलां आनी आमी मस्त विस्तार करना ते आमकां पावंका खंयच्याडी पावंका. बर जे आमकां म्हण छान जे आमकां बर काम करतात. आमी मात्र न्ही बर जे आमकां आमगेले मलगड्यान एक रीत रिवाज आसा ते आमगेले सान चेडूवांक गेल्यार जे आमकां तांणी जाल्यार संस्कारवंत जे आमकां खंयचे की आमगेले मलगड्यान एक सान संस्कार दिला तो संस्कार ते चेडूवान जाल्यार दिमकां आमी बीज राखून हाडका केदनाय एक आसा खंय बी आसा
ती बी राग कुणाची म्हण असं आम्ही आता घरान तू पावसाळीक शेक्या वेळत खंयची कुवाळ की दुद्दी की काडटा ती मागीर दवरता ती इत्या नेक्स्ट शेक येता ते वेळेर गाद्यांक घालका गाद्यांक घाल्यार ती वाडून येता. तशीच आमगेल चेडवांनी आमगेल मालगड्यान आमकां दिल्या आमगेल चेडवांक दिल्यार तें जाम काम तशें चांग बर काम आम्ही मात्र नाही बर जामका सगळे बर जामका आता ह्यो कार्यक्रम घालून घेतला खरी हे पेंटेच सट्टांनी बर जामका हांगा म्हणचे ना सर्वेशा महाजनानाम म्हूण म्हणटनी सट्टांनी बर जामका म्हूण एक विशेष रुपार घालून घेतल्या. विशेष रुपार नगेलकरान देवान बर करून घेतल्या. विशेष रुपार हे कलिकालांत विशेष म्हळ्यार भजन आरची जाल्यार येनू मेची जाल्यार येनू अर्चन करू कळा मेची मेचन म्हाका कसं नाही करू कळा देवा म्हाका एका करचें मला भजन दास सांगता ती ते वेळी जाल्यार विशेष रुपार 4 महिने सांगेन सान हे पेंटेन तांणी कश्ट काडून मस्त त्याग सगळं करून एक विशेष रुपार घालून घेतल्या. आनी काही जाल्यार आनी काही बरें जावन काम गेल करान आमगेले दशमान उत्सव ते वेळेर स्वाम्यान मागिल्लें न्हय स्वाम्यान जायत रे पेटोवन ते स्वाम्यान दवरलें तांणी बर करता ते आमगेले स्वाम्यान ती प्रीत आनी बर करचें हांव कोणेंय आसा जाल्यार आमी कोरका जाल्यार धर्मपिठेचें कर्तव्य म्हूण धर्मपीठ आसूचें ते खातीर धर्म करोवच्याक आनी धर्माक प्रेरणा दिवच्याक आनी चुकल जाल्यार तांचो वापास हाडचे खातीर धर्मपीठान चुकूना. यद्यत आचरति श्रेष्ठः तत्तदेव रोजनः खंयचे की ओड मनशाक चलतगे तो मनशान कशें की चलता तशीच वर्णनांनी चलचें थंय चोलका जाल्यार ना कर्तव्यता कृष्ण सांगता म्हाका कसं नाही कोर काम म्हणना जाल्यार आम करता आम केल्या म्हणल्यार मात्र तो दुसरे करतले परमात्मा तो त्या कसं नाही जाम काम म्हणना जाल्यार म्हाका कडेन चोल काम इत्या धर्मपीठ आसूचें तेच खातीर तांणी चोला आसूचें तांणी स्वता करचें तें कर्तव्य. तशी विशेष रुपार बर काम करता ती ते वेळेर तांणी चांग केल्या मस्त तांगेले घरान बर आनी देवान बर केल्या ते म्हूण शिश्यां पेटोवन दिता ती म्हूण स्वाम्यान ते एक उद्देशान प्रार्थ म्हणल्यार सांगिल्लें. तशी आज येयल्या ती विशेष रुपार हांगा कार्यक्रम गमचे आसा आजी आरंभ विशेष रुपारी आज आरंभ चांग चांग वेळ आजी मला शतभिषा नक्षत्र अभि मस्त वर्त असं ज्योतिषशास्त्रात व्हड शास्त्र म्हणल्यार ज्योतिष म्हणल्यार व्हड खंय खंयचेय आमगेन शास्त्र म्हणल्यार काही उण ना खंय व्हड नवम्याची बहुळ वैशाख मास वसंत ऋतू विशेष एक काळात प्रारंभ मंगळवासरू आमगेल्या तू मंगळवासरू म्हणल्यार मंगळ दिमचो आमगेल्या ना ती आमी बर कसं नाही करना ती मंगळाराक मस्त कसं नाही प्रारंभ करची ना आमी जेले ते तामिळांचे आसा तामिळांचे आनी खंयचेय बर करकाले मंगळाराक करचे. हांव गेलो तो आय्यर आशिल्लो शिकोवच्याक शेषाद्रनाथ शास्त्री तो केन्नाय ते मंगळाराचे ताका निमगेन आमी येत रे मंगळवासूर पळय मंगळ कुजू भुमील पुत्र खंय तो म्हळ्यार अग्नी ते कोण करचे ना आमी गेले जाल्यार तांकां कितें म्हळ्यार मंगळवार न्हू वारां तूं मंगळ वारां भितर मंगळ आसा चांग एक दीस जाता तशी आयज मंगळार विशेष दिवसाक प्रारंभ जाल्या तिगी 8 की 9 दिवस हांगा आसा कार्यक्रम देवान परमात्मान व्यास रघुपती नरसिंह देवान इतिहा आमगेले देव म्हळ्यार ज्ञान अभय दिवच्याक अवतार घेतलो आनी वेदव्यासाक पुराची समाज पांय पडता ती तांचो संन्यास लोक आसा तांणी वेदव्यासाक पुजून तसं दिक्षा घेवची. वेदव्यास रामचंद्र कितले कश्ट आसा नश्ट आसा धर्म सोडू ना आमकां दाखोवन दिलें ना मर्त्यावतारस्तु मर्त्य शिक्षणम दाखोवन दिलो रामचंद्र नरसिंहदेव सत्यम विदादुम निज भृत्य भाषितम सान प्रह्लादाने ब्रह्मादिदेवानेच निज भृत्य भाषितम मला ब्रह्मादिदेव ताण वोर दिलो
तसो नरसिंहदेव भक्तांक रक्षण करचे खातीर भक्ताले विश्वासाक पावलो देव ते देवाली तशी वेंकटरमण आमचे सगळे समाजाक कामी धार्त प्रदायिने कसान मागिल्यांगे दिमचो मागून तुलो दिमचो ते देवाल प्रार्थना करतात की विशेष रुपारी तशी विठ्ठल तो वेजल भक्तांक अनुग्रह करचे खातीर येयलोलो एका आपसू बापसू सेव केल्यार ताका कदेय म्हाका करचे तागे अंदर आम जान असेल आवांचे तसो विठ्ठल आली विशेष रुपार प्रार्थना करतात की हांगा विशेष जान कार्यक्रम जातात 8 दिवस की 9 दिवस विशेष रुपान तांकां लोंगेम का वैभवान करोंगेम का कोणाक दुःख जावन दिलें परस्पर प्रीतीन ऐक्यमत्यान ती देवाल की स्वाम्याल की सेवा करचे कोरनू तजान ये पेंठे म्हूण मात्र नहीं सगळे आमगेले समाजाक बर जमचे तशी देवान करूं का विशेष रुपारी धर्मांत देवाचेर प्रीती असून ती प्रीतीच आमकां देवता अनुग्रह प्राप्ती ते जमचे तशी एक प्रेरणा की बुद्धी की देवान देव न्हू सगळे समाजा बर करो अश म्हूण देवाली प्रार्थना करून रबेतात